नमस्कार येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही गोवा. आयज गोगोळ हावजिंग बोर्ड हांगा एक चाकू मारून एकट्याची हत्या जाल्ली आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण थंय गुलिस्तान जी मशीद आसा त्या मशिदीन वायस प्रेसिडेंट जो आसलो मशिदीचो तेचेर एका दुसरी जो ग्रूप आसलो तो मशिदीचेर कब्जा करपाक पळयतालो. सो त्या ग्रुपान येवन तेचेर आयज दनपारां नमाज जातकीर तेचेर हल्ला केलो आनी त्या हल्ल्यान तो थंय जाग्यार जखमी जावन खंय तरी तेची मागीर हॉस्पिटलान हाडटकीर डेथ जाल्ली आसा. आनी मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आतां पुलिसांनी तांकां दोग जाण जे कोण हल्लो करपी आसले तांकां अरेस्ट केल्या आनी हांगा मडगांव हॉस्पिटला कडेन भरपूर क्रावड जाल्लो आसा. लोकांचोय बोवाळ आसा की तेच्या भावान जो डेथ जाला तेच्या भावान आमकां सांगलें त्या प्रमाण ताका न्याय मेळपाक जाय खंय तरी. आनी तांकां खबर आसलें की हो जो हल्लो जाला तो जावपाचो आसा म्हणून. आनी तेंच्यांनी आयज सकाळीं खंय तरी पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेंट केल्ली आनी ते म्हणटा की खंय तरी पुलिसांनी जरी तांकां अरेस्ट केल्लें जाल्यार आयज हो हल्लो जावपाक पावपा नासलो. पोलिसांन ते मस्जिदा मॅटर चलत आहा. मस्जिद एक्चुअली ते कोर्ट येवपाचे वचपाचे ट्रस्ट मोडले, सोसायटी आसा हे आसा तेंगेले प्रॉब्लम चालू आशिल्ले. हे हेंच्यांनी कितें केलें रातचे प्लॅनिंग केल्या एक्चुअली अटॅक करपाचे, चुरी गिरी हाडून दिवपाचे भुरगे गिरगे हे सगळे जाण पयले आहा. सगळे जाण कितले जाण ते एकलो भुरगो येवन चुरी दिले अक्रमाला हातीन आनी एक सगळे करपी अल्ताफ सय्यद आनी महबूब मकानदार आनी तेगले सगळे ग्रुप आहा. तेगेले भाव उबेद आनी अक्रम आनी अक्रमाले भुरगे ते सगळे अल्ताफाले सगळे आख्खे भाव सगळे जाण येयल्ले थिंगा. आनी येवन ते सगळे भितर मस्जिदा कडेन रावन तेणे अक्रमाक भितर आनी महबूबाक आनी भायर सोडले आनी तेंच्यांनी अटॅक करून मारी सुरी मारली तेच्या म्हाज्या भावाचेर आनी तेका हांगा हाडले पर्यंत तेगेले जीव नाच जालो. सो तुमी कितें सकाळी कंप्लेंट बीन केल्ली? सकाळी कंप्लेंटी केल्ली. हेंच्यांनी अटॅक करतले म्हणून आमकां पयलीं खबर आशिल्ली. हेंच्यांनी रातचे प्लॅनिंग केल्ले. रातचे प्लॅनिंग करून ते आज सकाळी हे केले. हेंच्यांनी अटॅक केला. आमी कंप्लेंटी केल्ले. कंप्लेंट करून पुलिसांनी काय ऍक्शन घेवना? ना ऍक्शनी आतां घेवना न्ही. आतां ऍक्शन ते एक्चुअली पुलीस येयल्ले थिंगा. म्हणल्यार ते प्रॉब्लम मातशे कोण नाशिल्ले थंड आशिल्ले म्हणून मातशी पुलीस मातशी एक कितें जालें ते वचपा लागले म्हणल्यार तेंच्यांनी स्टार्ट केले ते अटॅक करपाचे आनी सुरी मारली तेका. तुम्ही कोणाच्या नावान कंप्लेंट दिली तेंच्यांनी सुरी मारली? हय ते अल्ताफ आनी अल्ताफाले भाव आनी महबूबाले भाव आनी अक्रम आनी तेगेले भुरगे यांच्यात नावावर तुम्ही कंप्लेंट केली? हय हेच आहा आमगेले किडे. हे एक्चुअली हे हावजिंग बोर्डाले न्ही सर ते हे रावता हे फातोडा थंय येवन हे सगळे अशे हे करता ते. तुका कितें दिसता सकाळी जर पुलिसांनी तांकां हाडून बसयल्ले जाल्यार हे जावचें नासलें? जायनाशिल्ले सर. ते 7-8 जाण आहा ते सारखे गंद करून धरला तेंच्यांनी. आतां तेंच्यांनी तुमी कितें आहा ते करपा म्हागल्या भावाले जीव गेल्लो आहा. मग पळया तुमी आतां कितें करता ते. आतां म्हाका इन्साफ जाय, न्याय जाय. म्हाका तुम्ही करपाकूच जाय. तुम्ही मिडिया मोबायल बी घेतले अशें काडले जाल्यार म्हाका कितें तरी न्याय तरी दिया आमकां करून दिया. आमकां कितें सॉर्ट आउट करून दिया आमकां. येताले हर फ्रायडे पुलीस येताले, PI येताले, मिटींग जाताले, कितले केस जाताले सगळे जाला. कोण येला कोण सॉल्व केला? सुरी येताले आयज सुरी कोयतो चॉपर सगळे घेऊन भितर नमाजा मागीर. आज पुलीस आसून सुद्धा पुलीस सुद्धा आसा. आज तुम्ही SP मेमोरंडम दिल्ले तुम्ही SP हांवें दिवना तांकां खबर आहा म्हाजें. खबर आसा ते लफडे जाता म्हणून हांव थंय वचनाशिल्लो. म्हाजेच भाव गेलो रस्त्यार. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.